बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. जुदेवांक जोडून घेवंक जुदेवां बाराबर हांव जुदेव जालो. समोर्ती काळ आसतल्यांक जोडून घेवंक जोरूय हांव समोर्ती काळ ना तरी समोर्ती काळ आसतल्या परी जालो. तशेंच समोर्ती वेरेंत आसा तांकां जोडून घेवंक जोरी हांव देवाचे समोर्ती वेरेंत ना आनी क्रिस्ताचे समोर्ती काळ आसा तरूय समोर्ती वेरेंत आसतले परी जालो. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बारबर हांवूय अस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन थारोवन जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोत जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगोडटलें. म्हणुया, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगोडटलें. तुका शेरोणां येता सर्वेस्परा, म्हाका कदींच फटूंक दिवंक नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडूय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें थारण कर. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें. सर्वेस्परा, म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हाका म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजो खडप, म्हजो किल्लो. देवा, म्हज्या नश्ट्यांत्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगोडटलें. दोनया, तूं एकलोच म्हजो बोरमोसो. म्हजे तरणे पिरायेंतावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांतावन तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यांत सावन तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगोडटलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवून गाजयतलें. देवा, म्हजे तरणे पिरायेंतावन तूं म्हाका शिकयत आयल्याय. अजून पर्यंत तूं चोरयांचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण पुरगोडटलें. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. निती खातीर जीं कोण सोंसतात तीं खरेंच बागी. सर्गीचें राज खरेंच तांचें. सर्वेस्पराक जय. जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पास्क परबेच्या सुमयार देवाक बोजूंक आयलोल्या मदें थोडे ग्रीक आसले. गालिल्यांतल्या बेतसायदेचे फिलिपा सोरशीं येवन तांणी अशी मागणी केली, सायबा, आमी जेजूक पळोवंक सोदतांव. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें. आंद्रेन आनी फिलिपान बाराबर जेजूक सांगलें. जेजून तांकां पोर्तिपाळ केलो. मनशाचो पूत मोहिमेवूं जावचो वेळ पावलो. हांव तुमकां सत सांगतां, गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायते पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. आतां म्हजेर आकांत आयला. हांव कितें म्हणूं? बापा, ह्या वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणूं? ना,
ह्याच पासत हांव ह्या वेळाक पावलां. बापा, तुज्या नांवांक महिमा जोडून घे. तेन्ना एक सोर्गींचो ताळो आयलो. हांवें म्हज्या नांवांक महिमा जोडून घेतल्या आनी परत हांव महिमा जोडून घेतलों. लागीं आसलोल्या लोकान हो ताळो आयकलो आनी म्हणलें, गडगडो मारला. दुसऱ्यांनी म्हणलें, एक देवदूत ताचे कडेन उलयला. जेजून पोत्तीपाड केलो, हो ताळो म्हजे पासत न्हय, तो तुमचे पासत गाजला. आतां संवसाराची म्हणसुबी करचो वेळ. आतां ह्या संवसाराचो अधिकार भायर पडटलो. आनी जेन्ना म्हाका जमनीवेलो उंच उबारीत, तेन्ना हांव सगळे मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलों. अशें म्हणून आपूण कसले तरेचें मरण भोगचो आसलो तें ताणें दाखोवन दिलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मुखेल वळ. सायबा, आमी जेजूक पळयोवंक सोदता. नियाळाक आदार. सिनेमा, स्पोर्ट्स, सिंगर्स, ड्रामा आर्टिस्ट हांकां तरेकवार फॅन्स आसतात. हे फॅन्स तांचेर पिशे कशे जातात आनी कशेय भशेन तांकां मेळूंक सोदतात, जावं फोटो काडूंक, सायन घेवंक वो हात दिवंक सोदतात. कित्याक तांच्यो भुमिका गावप, नाचप, खेळप तांकां अदीक आवडीचें लागता. जेजू विचित्र आसलो. ताचें उलोवप, वागप, चलप आनी परगटप वेगळेंच आसलें. एक मनशाचें दर्शन दुसऱ्यांक कितें वेगळेंच अणभवूंक मेळटालें. त्या पासत विदेशी जाणीं ताका आयकल्लो ते आतां पळयोवंक आनी भोगूंक सोदताले. पूण ताचें मन आनी काळीज ओळखून घेवंक जेजू आपल्या कश्टां मरणाची गजाल करता. तशेंच कोण पळयोवंक सोदतलो सेवेंतल्यान पाटलाव केलो जाल्यार हांव तांकां भेटतलों. हें स्पश्ट करता. झाकियोस पासून जेजूचो वोगी मोग आसलो. तो कसो दिसता, ताचें जिवीत कितें तें पळयोवंक झाकियोस बाबडो रुखाचेर चडटा. तशेंच नातानेल जेजू खंय रावता तो पळयोवंक सोदता. जेजू आपल्या फाटल्यान बेश्टोच आपले फॅन्स जावंक येवंक सांगना, पूण खरें नीज आनी थीपणान दुसऱ्यांची सेवा करून पाटलाव करूंक सांगता. भाग्यवंत पावलू. जेन्ना जेजूचें दर्शन जालें तेन्ना कुड्डो जाल्लो खरो, पूण जेजूंत पिसो जाल्लो. ताच्या आंगांत उजो पेटलो आनी तो धांवलो जेजूक संवसाराक परगटूंक. मागणें. जेजूक दुसऱ्यां सवें भोगूंक आनी मेळूंक वावरूंक आमचेशी तूं राव जेजू.